सगळ्यात पयलीं हांव ह्या शाळेची अध्यक्षा, ह्या संस्थेची अध्यक्षा प्रिया परब हांचे अभिनंदन करता. कारण एक बऱ्या तरेची संस्था ती हांगा चलयतात आनी ह्या संस्थे कडेन आनी ह्या शाळे कडेन आमचो एक जवळचो संबंध आसा. कारण ज्यांच्यानी शाळा सुरू केली ते कैलासवासी पुरुषोत्तम परब हे स्वतः म्हजे शिक्षक आशिल्ले. म्हाकाय तेंच्यांनी शिक्षणाचें दान जे आसा ते पिर्णा जेन्ना ते टिचर आशिल्ले तेन्ना शिकयताले आनी त्या वेळार तांच्यांनी चलयत म्हणून ही शाळा सुरू केली. कारण हांगाल्या भागांतल्या लोकांक त्या वेळार शाळेंत वचूंक जाय जाल्यार पिर्णा हांगाल्यान वयता आसतना होडी क्रॉस करून वचचें पडटालें आनी त्या वेळार हांगाल्यान मेणकुरे पर्यंत होडयेर वचप आनी मागीर थंयच्यान चलत वचप. ते स्वता एक प्रवास करताले आनी तांच्यांनी ठरयलें की हो त्रास जावंक जायना. त्यामुळे ह्या गांवा भितर एक शाळा सुरू जर केली आसत तर ताचो फायदो जातलो. आनी त्यामुळे एक बऱ्या तरेची शाळा बारीकशें झाड लावन तांच्यांनी एक बऱ्या तरेन आज दोनूय भुरगे बंडी परब आसत, सर्वेश आसत आनी तांची मातोश्री प्रिया परब ह्या सगळ्यांनी मिळून एक बऱ्या तरेचें मॅनेजमेंट ह्या शाळे भितर उबारलेलें आसा आनी म्हाका खूब खोशी दिसता. कारण तेन्ना तरी म्हाका ह्या शाळेंत येवपाक जाय. त्यामुळे एक पेड मागे नाम हो एक कार्यक्रम, ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान हांवें ठरयलें की मुद्दम ह्या शाळे भितर येवप आनी पळोवप. एकूण ज्या तरेन डिसिप्लीन भुरग्यांचे स्वागत केलें आसत किंवा आमी येवच्या पयलीं सगळीं भुरगीं शिस्तीन बशिल्लीं आसत. एक बऱ्या तरेचें मॅनेजमेंट प्रिया परबाच्या नेतृत्वाचेर आनी सर्वेश परब आनी पटी परब हे फुडें व्हरत आसतना हांव तांचें कौतुक करता. आमी एक पेड मागे नामच्या संदर्भात आमचे प्रवीण बाब आलेकरे उलयले आनी ज्या तरेन सूत्रसंचालन करताली तेणेन एक बऱ्या तरेन कितें महत्व आसा त्या झाडाचें तें तांच्यांनी सांगिल्लें आसा. आनी म्हणून माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी ठरयलें की एक पेड मागे नाम हे एक संदेश सगळ्या देशभरा भितर पावोवपाक जाय. कारण ज्या तरेचें ग्लोबल वॉर्मिंग आमी पळयता आमी नळर्न ग्रामपंचायत पळयत जाल्यार अपार आसा. कारण नळर्न एकदा भितर सरलो की एक जें वातावरण पळयता खूब बरें दिसता. आनी हांव बऱ्याचदा हांव पिर्णा जर केन्ना आयतारा घरा आयलो आनी सांजवेळाक थोडो वेळ जर म्हाका आसत जाल्यार हांव गोजरी ब्रिजा वयल्यान आमी असो हळान रावंड मारताना म्हाका खूब बरें दिसता. ज्या तरेची भुरग्यां वांगडा बसून आमी झाडां आनी बाकीच्या गोश्टी पळयतात शेतां वगैरे ही अजुनूय आमकां हळद गांवा भितर पळोवपाक मेळटा. आनी हळदा भितर बऱ्या तरेन सगळीं झाडां वगैरे सगळीं आसा. पूण हे सगळें करता आसतना एक पेड मागे नाम हो कॉन्सेप्ट जो आसा ह्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक भुरग्याक आपले, कारण आमच्या सगळ्यांच्या जिवनांत आवय ही सगळ्यांत म्हत्वाची आसा. बापूय तितलोच म्हत्वाचो आसा. पूण वेवस्थीतपणे जेवण करून दिवपा पर्यंत शिक्षणाचेर लक्ष दवरी पर्यंत सगळी अपूर्वाय जी आसा ही सदोदीत आमची आवय करता. आनी त्या वेळार आवयक आमी सदोदीत श्रेष्ठ मानतात. आनी म्हणून प्रधानमंत्र्यान ठरयलें की आवयच्या नांवान एक झाड लाय. आनी हें झाड लायतना आपले आवय बरोबर घेवन जर तें झाड लायलें जाल्यार जशी काळजी आपली आवय आमची घेता तशा पद्दतीची काळजी आमी सगळ्यांनी आपूण जें झाड रोयता त्या झाडाची घेवपाक जाय. हो तातूंतलो कॉन्सेप्ट आसा. आनी हे सगळें करतकच एखादें आपलें जें झाड आनी ती झाडां हांगा दितले ती सगळीं फूड बेरिंग म्हणजे आंब्याचें झाड आसतलें, चिकूचें झाड आसतलें, त्या हातूंत एखादें हिरेकेन म्हणजे सुपारीचें झाड आसतलें, नारळाचें झाड आसतलें की ज्या झाडा पासून आमकां कितें तरी मेळटलें. आनी एखादें झाड आमी स्वता जेन्ना लायतात आनी 4-5 वर्सां पर्यंत नंतर त्या झाडाक जर एखादें फ्रूट लागलें जाल्यार ते भुरगें आज जर समजा 12 वर्साचें आसा जाल्यार 16 वर्साचें जेन्ना जातलें त्या भुरग्याक एक वेगळेपण जें आसा तें आंबो खावपाक एक उमेद येतली. कारण आपूण लायिल्ल्या झाडाक आंबो जाल्लो आसा. तुमच्या घरा हाच्या पयलीं भरपूर आंबे आसतले, कारण हळर्दा किंवा ह्या परिसरा भितर सगळ्याक आंब्याचे फ्रुट्स भरपूर आसात. पण तुमी स्वता लायिल्ल्या झाडाक ज्या वेळाचेर आंबो जातलो, ज्या वेळाचेर नाल्ल लागतलो, ज्या वेळाचेर सुपारी लागतल्यो, ज्या वेळाचेर चिकू लागले ते खावपाचो आनंद जो आसा तो वेगळोच आनंद आसा. आनी ताका लागून नरेंद्र मोदीजीन ठरयलें की हे ग्लोबल वॉर्मिंग, कारण तुम्ही जाणा की 2014 जेन्ना ते ह्या देशाचे प्रधानमंत्री जाले त्या वेळाचेर तांच्यांनी पयलें एक भाशण जें केलें लाल किल्ल्याचेर म्हणजे रेड फोर्टाचेर दिल्लीक हांगासर फ्लॅग होस्टिंग करतकच भाशण करतात. आनी त्या भाशणा भितर ते सदांच सांगतात की सदांच सगळे प्रधानमंत्री जे जातात ते सांगतात की आमी येणाऱ्या म्हणजे हे कितें आसा प्लॅन कितें आसा, म्हज्या दृश्टीन हांव देश कसो फुडें व्हरपाक शकता
या संदर्भातल्या सगळी मांडणी त्या भाषणा भितर दितात वर्षभराच्या. आणि त्या वेळाचेर तांच्यांनी एक भाशणा भितर एक मुद्दो केल्लो की तांच्यांनी सांगिल्लें भारत स्वच्छता अभियान. हे सगळे वेगवेगळे मुद्दे जे आसा ते सगळे उलयले. पण दुसरे दीस ज्या वेळाचेर पेपरार छापून आयले त्या पेपरार आयले कितें की भारत स्वच्छता अभियानांतले सगळे कलमां घाले की ह्या देशाचे प्रधानमंत्री बाकीचे सगळे गोष्टी उलयले ते ठीक आसा, पण सारण मारपाच्या कामाक कित्याक सांगले काय म्हणून हे बरेचशे चर्चेचो विषय त्या वेळाचेर जालो. पण प्रधानमंत्र्यांचे एक वेगळे विजन आशिल्लें. त्यांच्यानी भारत स्वच्छता अभियान महात्मा गांधीजीन सुरवातीक जेन्ना केलें हे देश आंदोलनाच्या वेळाचेर झाडू घेवन त्यांनी साफ करपाचें काम केलें. नरेंद्र मोदीजीन एक नारो दिलो की भारत स्वच्छता अभियान. पण ते जे नारो दिलो त्याचो आज आमी परिणाम पळयतात. म्हणजे हांवें जेन्ना तुमच्या शाळे भितर हांगा एंट्री घेतली, पावस पडटलो छत्री घेवन भितर येतकच हांवें पळयला एक सुद्धा पेपर असो सकयल हांवें पळोवना. आमी तुमच्या त्या स्टाफ रुमान बसले आनी स्टाफ रुमांतल्यान हॉलान आयलो. हॉलान सुद्दां हांव एक पळयतालो हे दिसता काय एक कचरो दिसना, एक पेपर दिसना. कारण कितें? कारण 2014 नंतर ज्या तरेन नरेंद्र मोदीजीन सांगलें की भारत स्वच्छता अभियान आनी त्या वेळार प्रत्येकाक दिसलें की म्हजी जबाबदारी आसा ही, हांवें म्हजें क्लिननेस दवरूंक जाय. आमी जेन्ना शाळेंत शिकताले आमी पेपर काडटाले आनी सायडीक उडयताले. म्हणजे क्लास ज्या वेळाचेर सुट्टाली त्या वेळाचेर त्या पिवनाक बाबड्याक सारण मारपाक ताका कितें तरी कचरो गोळा करचो पडटालो कागदाचो. चॉकलेट खाली जाल्यार थंयच उडोवप आसतालें. गाडी चलयतना जर उदक जर घेतलें पिलें जाल्यार बाटली काडली आनी भायर उडयताले. आज एखादो भुरगो हे उडोवपाक दिना कारण धाकट्या भुरग्यांच्या मनाचेर परिणाम जालो. त्या भुरग्यांक दिसता की आमी क्लीन करून दवरपाक जाय, मेंटेन करपाक जाय. आणि म्हणून देशभर आम्ही ज्या वेळाचेर आज पळयतात एक वेगळ्या पद्धतीचे वातावरण या स्वच्छता अभियानाच्या माध्यमांतल्यान नरेंद्र मोदींनी खूप गोष्टी केल्या. पण तातूंतल्यान महत्वाची गोष्ट जी आसा ही स्वच्छता अभियान. आणि त्यावेळेस तांच्यांनी ठरयलें की एक पेड माँ की नाम हो कॉन्सेप्ट कित्याक तकल्यान आयलो. ज्या तरेन ग्लोबल वॉर्मिंग आमी पळयतात म्हणजे आमी गेल्या 10-15 वर्सां पयलीं जर पळयलें आसत जाल्यार फॉरेनर हांगा येताले आमी तांकां हिंदी म्हणटाले आणि बरेचदा आमी बिचार पळयताले ते कपडेच घालनासले. कारण कितें आसतालें? कारण तांकां गरमी जाताली. कारण ज्या वजेचे ज्या कंट्रींतल्यान ते येताले त्या कंट्री भितर सदोदीत थंडगार. पण आज परिस्थिती उलटी जाल्ली आसा. म्हणजे युरोपाक सुद्धा आज 40 डिग्रीचेर सर्टिफिकेट पाविल्ली आसा, गरमी वाडल्या. कारण ग्लोबल वॉर्मिंग जाल्लें आसा. एक वेळ आसतालो की आमच्या भुरगेपणा भितर जुनांत जर पावस सुरू जालो जाल्यार चवथ पर्यंत पावसूच पडटालो. पण आज आम्ही पळयतात की केन्ना तरी पावस येता मदींच बंद जाता. आणि हे सगळे कित्याक चक्र बदलले? तर ज्या तरेन आमी प्लास्टिकचो जास्त उपयोग करतात, ग्लोबल वॉर्मिंग जे आसा हे संबंध जगभर जाल्ले आसा. त्यामुळे संबंध जगाक एक चिंता आसा हातूंतल्यान कशे भायर सरतले. आयज आमी येयल्ले आसा की एक पेड माँ के नाम हे आयज हांगासर आमी हेजे महत्व कितें झाडाचे हे तुमकां सांगपाक येयल्ले आसा. आनी तशेंच आमी हांगासर तुमचे कडेन आयज आमी ती झाडांय घेवन येयल्ली आसा जी झाडां बरी इम्पॉर्टंट कितें झाडांचे ते आयज तुमकां सांगपाचें आसा. कितें आयज कितलीशीं वर्सां जालीं आमच्या पिळग्यांनी जे आजे पणजे ज्यांनी झाडां लायली आनी आयज तीच झाडां तुमकां खबर आसा आयज घर बांदलो जाल्यार तुका ओपन प्लेस ना जाल्यार तूं झाडां कापची पडटा. तेका लागून तशें डेव्हलप जाता तशें झाडां कापीक वयता. तेका लागून एक झाड कापलें जाल्यार 10 झाड लावपाची आतां गरज आसा. झाड एकच लायलें म्हणून आसना त्या झाडाक त्या उदक घालपाची, सारें घालपाची, तेची जी मनशाक जे हे लागता जियोवपाक तशेंच झाडांकूय बी जियेतलो जाल्यार एक झाड लावपाची खूब गरज आसा. तेका लागून आयज जे पळय आयज आमच्या पेडण्यां तुमकां सगळ्यांक भुरग्यांक खबर आसतली कित्याक आयज आमच्या पेडण्यां ही सगळी ग्रीनरी आसा. जी ग्रीनरी आमी राखून दवरपाची खूब गरज आसा. जे बाकीचे गांव तुमी पळयले आसतले कन्स्ट्रक्शन कशें जाता ते आनी वयता थंयसर झाडां हॉटेल्स हे जाता ते आयजून आमच्या पेडण्यां आमी अशे जे आमच्या एक प्रॉपर्टी दवरलेल्यो आसा ज्यो आमच्या आज्या पणज्यांनी त्यो आमी विकपाच्यो न्हू त्यो जागा आमी दवरपाची खूब गरज आसा. कित्याक इन फ्युचर ही झाडां आमी कापीत गेले
जाल्यार आयज आमच्या वेदराचेर खूब परिणाम जातलो। तुमकां खबर आसा आतां वेदराचेर परिणाम सद्या जायत आसा, कित्याक आनी पावस येतालो आमच्या सारको मे म्हयन्यान पावस येयलो, जाल्यार आतां पावस फुडें फुडें वयता। आयज पावस आमकां जुनान येता आनी म्हाका दिसता ह्या वर्सा पावस येयलो कसो दिसत ना, ताका लागून पावस हो आमकां खूब इम्पॉर्टंट आसा। तशेंच पावस इम्पॉर्टंट आसा कित्याक उदक ना जाल्यार आमी जग शकना। तशेंच आमच्या पॉल्युशन तुमकां खबर आसा आतां आमच्या हाका खूब गरज आसा जी आयज आमी झाडां लायत जाल्यार आमकां इन फ्युचर हे वेदराक खूब चेंज जाता पळय ती आमी आसा पळय ते हेतून आमी परत येवंक शकता। ताका लागून भुरग्यांनी एक लक्षात घेवचें, आपूण एक घराच्या सायडीक झाड लावपाचें आनी तशेंच तुमी घरानूय जे पळय झाड लायता ते आवयच्या हातीन लाभ घेवचे आनी ते झाड तुमी तेजे हे घेवचे खूब गरज आसा। जेन्ना तूं झाड लायलें तुका जायना, पावसांत तुका उदक घालची गरज ना, मागीर पावस गेलो जाल्यार तुका उदक घालपाची गरज आसा। ताका लागून हे तुमी पळोवपाचें जे भुरगे आयज आमचे वाडत आसा, जे भुरगे वाडटा तशें ती झाडूय वाडप जाय। ताका लागून आमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता, तुमी जी पळय झाडां लायता तेजेर तुमी लक्ष दिवपाचें आनी तें उदक घालून जशें तुमी वाडटा तशें झाडूय वाडप जाय।